प्रजय मयेकरचो, मिलिंद नायकाचो, खंयचे एक्स कॉन्सुलर, एक कॉन्सुलर कोण एक्टिव्ह हेंचो ना. पयलीं म्हणल्यार भोगदेकारांचो विजय जालो. म्हूण तुमकां त्या खातीर हांव मुख्यमंत्री आभार थँक्यू म्हणटा की आमच्या लोकांच्या हितान मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलें की आमी लोकांच्या हितान कितें डिसिजन घेतले. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक आभार मानता की कशें जावं तेणें रेस हांगासून व्हेली. मुख्यमंत्र्याक एक्चुअली पयल्या उपरांत कळ्ळें की पायपां फोडल्या, चंबर फोडल्या. सीएमान आमकां आश्वासन दिलां कॉन्सुलरान सगळ्या की आमी आपूण हें सगळें पळयता, लक्ष करता आनी सगळें आसलें तशें करून दिता. म्हाका मुख्यमंत्री आनीक सांगलें की हांगासून असो लांबच्या लांब ITA बऱ्याक रोड करता म्हणून नेवीच्या कंपाउंडाक तेकोन. हांवें सांगलें तुजो रोड बीड आमकां काय करपाचें ना, तेका करपाचें हांगा दादागिरी तो सांगता मायसेल्फ इज बिग गुंडा म्हणून. सो तेका गुंडागिरी करपाची आहा, तेका हांगा लोकांचें काय बरें करपाचें ना न्हू. ते आमदारांक पयलीं करून जाल्लें की आमच्या कॉन्सुलरांक कन्फ्युजन घेवन जाल्लें, लोकांक कन्फ्युजन घेवन जाल्लें. आमी जाल्यार आयकना. म्हाका पर्सनली विचारलें जाल्यार पण मग 5 आनी 6 लोकांनी बऱ्यापैकी स्ट्रगल केलें. आनी मागीर खूब दीस थोडे दीस पयल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां आपयलें सगळ्यांक कोणाक. म्हाका एक कॉल केल्लो. हांव पयलीं येयलो आनी अशोक कॉम्युनिकेट मिटींग घेतली. तेन्ना एक 100 लोक आसले. थंयच्यान मुवमेंट चालू जालो. पूण थंयच्यान चालू जालो अशें हांव क्लेम करना म्हाजे कडेन. सगळे एक्टिविस्ट हांगा सरले, सगळे कावन्सिलर, आजी माजी कावन्सिलर, मागीर आनी कोण आमचे लिडर आहा आनी बाकीचे हांगासरले लोकल्स आहा, सगळे जाणटे मिनटाचे सगळ्यांनी एक पुढाकार घेतलो. आनी एक सीएमा कडेन आमी पावोंक जाय. फर्स्ट मिटींगेक म्हाका इतलें उडाता तितून मेन की म्हाका सांगलें तेंच्यांनी पत्रां. हांवें म्हटलें पळय आतां हांव थंय टच ना, हो फॅक्ट टच ना सरकारा कडेन ना. तूं सीएमा कडेन आमकां पावय. मागीर तांकां हांवें सांगलें तुमी तुमची संख्या दाखयली जाल्यार आमी पावतले. आनी तशें 3rd डे घडलें. ही मिटींग आसली मंगळारची आनी ब्रेस्तारा तशें घडलें की लोक जमले हांगा. फार कोणी 1000 लोक जमलो हजारा. आनी तेन्ना अशें दिसलें की बाबा हांकां खरेंच दुखा. मागीर बाकीच्यांनी सगळ्यांनी आपापल्या परीन काम केल्लें. सगळ्या जाणांनी एक्टिविस्ट धरून सगळे आजी माजी कावन्सिलर सगळे धरून हांगासरले. आनी मेन म्हणजे ह्या भागांत दोनूय वॉर्डांतले लोक बऱ्यापैकी येयले आनी तेंच्यांनी एक हें दाखयलो, सपोर्ट दाखयलो की सपोर्ट म्हणजे आमकां हें नाका म्हणून. कारण सीएमाक 1-2 मिनटान पयल्या उपरांत कळोवन चुकलें की इट इज नॉट फिजिबल हियर अशें म्हाका दिसपाक लागलें. आनी म्हाका तर खबर आसलें आमचो भागच आमी हांगा रावले, हांगा जगले सगळे जाल्यार म्हाकाय दिसतालें. पण जेन्ना सगळ्या लोकांचे आवाज येवपाक लागले तेन्ना म्हाका क्लियर कळ्ळें की हें खरें अशें जावंक जायना. हेचे करून 1 म्हयनो कांय जायना पण एक 10-15 दीस तरी लोकांक बऱ्यापैकी त्रास जाता. कारण जाणटे मनीस आहा, स्कुलाची भुरगीं आहा, एक संजय स्कूल आहा, 2-3 क्रिमेटोरियम आहा, हांगासर धाकटे बालवाडी आहा, लायनीन 4-5 देवळां. थोड्यांक खबर आहा 2च देवळां. बोगदेकर भारतल्यान, बोगदेकर हांगा गणपती मंदीर, तें शंकराचें देवूळ आहा हांव सांगता म्हटलं. तेच्या उपरांत नेक्स्ट संजय स्कूल, मागीर तें गणपतीचें देवूळ आहा आनी 1-2 मिनटार परत शंकर देवूळ. आनी लोकल बसीस लोकल बसीसांचो प्रॉब्लेम आसलो. लोक हांगासून वचपाचे येवपाच्या कामाक अशें हो डोंगराळ भाग असो आहा की हांगासून लोक सकयल्यान वयर चडटले वतले हें शक्य ना. अशी सगळी परिस्थिती जाल्यार म्हाकाय दिसलें लोकां बरोबर आमकां ज्या लोकांनी म्हाका 3 फावटी मंत्री केलो थंय म्हाका उबें रावपाक म्हणजे रावप म्हणजे म्हाजें व्हडलें हांवें तेंचेर उपकार केले अशें न्ही. म्हाका रावचोच पडलो. हांवें रावलो आनी आमी व्हडलेशें कांय कोणाचे सरकाराच्या अगेन कोणाच्या अगेन कोणी कांय उलोवंक ना. आमचो डिमांड सांगलो सीएमान येवन पळोवचें. सीएमान तो डिमांड बऱ्यापैकी आसलो, खूब बरें दिसलें. आनी विदीन म्हाका दिसता 1 वरा भितर हें क्लियर केलें. खूब म्हणजे एक आमच्या स्टेटीचो हेड तेणी अशें डिसिजन घेतलें ते खरेंच सीएमाक थँक्यू म्हणपाचें. आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे ह्या सगळ्या 5 आनी 6 वॉर्डांतल्या सगळ्या आनी वांगडा कोणी सपोर्ट केला म्हणजे खूब खूब कॉंग्रॅच्युलेशन्स. हांकां सगळ्यांक देवान अशी ताकद दिवची एकठांय जावन रावपाक जेणे करून आपलें काम करून घेवपाक बरें पडटा. हें तांकां सांगलेलें हांवें पयलीं आनी तें तेंच्यांनी मानलें. हांगा कोणाक सिंगल मनशान केलें हेका लागून जालें असो विशयच ना. कोण तरी भायर चाळोवन घालपाक सांगता तो सांगता मरे अशें. आतां कितें आसता थोड्यांक दिसता आसतलें हो जमलो म्हणून जालें तो जमलो. तेणी आपापल्या मनशाक कोणी आहा ते डेफिनेटली प्रेज करतले. म्हाका तें खबर ना आनी हांव कोणाक केन्ना म्हाका प्रेज करून म्हाज्या लायफान सांगूं ना, फुडल्या आयुश्यानूय सांगचो ना. दीदी चल ना चलो बचलो बचलो. काल आमकां जेन्ना आमी एक्चुली आदले दिसा आमची कौन्सिल मिटींग जाली. मिटिंगेन आमी मुद्द्याचेर आमी लोक विचारले तेन्ना आमकां अनसॅटिस्फाय आन्सर मेळ्ळे तेन्ना आमी मिटींग बॉयकट केली. आनी सून तेज्या आफ्टर आमकां सीएमान आमकां डिस्कशनाक आपयलें काल
आनी सीएमान आमकां पयलीं एक्सप्लेन करून सांगला प्रोजेक्ट बरो गोंयचे आपूण गोंयचे इकॉनॉमीचे दृश्टीन पळयता म्हणून सांगलें. पूण आमी सांगलें सर तूं पळयता तें बरें आहा, पूण तूं एक आमी रिक्वेस्ट केली की तूं पयलीं हांगा येवन तें कितें आहा तें पळय पयलीं आनी मागीर तूं डिसिजन घे. आनी जेन्ना सीएम आमच्या पयलीं येवन हांगा विजीट केली आनी सीएमाक कळ्ळें की हो 400 मिनिट्स स्ट्रेच जो खरोच डिफिकल्ट सिच्युएशन आसा आनी लोक निग्लेक्ट हें करूंक सोदता, लोकांक प्रोजेक्ट नाका आनी सीएमान हे लोकांच्या हितान बरें डिसिजन घेतलें आनी हो विनू पोस्टपोन करून दुसऱ्या जाग्यार येयलो. म्हणून हांव सीएमाचें देव बरें करूं म्हणटा की तेणें आमचे म्हणणें आयकून गेले. तशेंच आमकां हे आमचे बोगद्या वाठारान आनी आमच्या जेटी वाठारान जे आमचे संकट येयल्ले तांकां आमकां हे बाकीचे लोक आमकां येयल्ले आमचे एक्सटिव्हिस्ट भाव शंकर पळजी जावं बाकी आनी जावं आनी बाकीचे डिफरंट आमचे गोंयचे डिफरंट पार्टीचे लिडर जावं गोवा फॉरवर्ड जावं काँग्रेस जावं आमची तृणमूल काँग्रेस सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो. हांकां सगळे लोकांनी आपयले. तशेंच आमचो एक्स मिनिस्टर मिलिंद नायक हेचोय आमकां सपोर्ट मेळ्ळो आनी एक लोकांचे बळग्याचेर आमी हे विशय फुडें येयलो आनी वेवस्थीत आमच्या मुन्सिपाल्टीन मांडलो आनी सीएमा कडेन मांडलो आनी सीएमान आमकां तेजेर तोडगो काडून दिलो. आनी इवन आमकां सीएमान सांगलें जे म्हाज्या वार्डान जे डंप करून दवरलात मड हांवें ती सांगली. सीएमान सांगलां ते आमी आपूण डायरेक्शन दिता की रिस्टोर करतले. तशेंच आमचे मुन्सिपाल्टीच्या कावन्सिलरान आमकां हे मुद्द्याचेर आमकां बरो सपोर्ट दिलो आनी ते सगळे 25 जाण आमी सीएमा कडेन आयले. म्हण तेंचे हांव चडान चड देव बरें करता. पयली गोश्ट म्हटल्यार ह्यो विजय आसा पळय विजय आयज जो रॅली कॅन्सल जावपाक ही सगळे जावपाक हांव बोगदेकारांचे आनी जेटकारांचे आभार मानता. पांया पडून तांकां नमस्कार करता की खंय तरी एक मुख्यमंत्र्यान हे लोकांचे गाराणें आयकून परिस्थिती पळोवन ह्या वाड्याची हे एरियेची परिस्थिती पळोवन मुख्यमंत्र्यान ह्यो वेन्यू चेंज केलो म्हणून मुख्यमंत्र्याक थँक्यू म्हणटा की आमचे आमी बेश्टे काल सकाळी येयल्ले पार्टीचे आमी भाड्याक बेश्टे हांगा हेका येवंक ना लिजार घेवंक ना आमकां आमदार म्हणून. आमी हे 15 वर्सां हे पार्टीचें कार्य केलां. ल्हानासून व्हड जालें आमकां ह्याच पार्टीन वयर काडले आनी आमी ह्या पार्टीचे कार्य करता आमकां लोकां कडेन रावपाक जाय. कित्याक आमी आयज कावन्सिलर जाले जाल्यार हे लोकांच्या जिवाचेर आमी लोकांच्या जिवार वयर सरले म्हणून आमकां आमचें डिसिजन आसलें की आमी लोकां कडेन रावप. बाकी कितें आसूं जाल्यार पयली गोश्ट म्हणल्यार ह्या आमदारान कोणाक कॉन्फिडन्स घेवंक ना, कोणाक कांय सांगूंक ना. तोडफोड केली आयती हांगा सगळी आनी मस्ती करपाक लागलो. अरे हांव कितें म्हणटा तुका जर कितें करपाचें आहा न्हू जाल्यार तूं लोकांक कॉन्फिडन्स घे मरे. तुजे आमदार जावन तुजे कोणूच लोक येना जाल्यार तुजी कसली आमदारकी तरी. सो म्हाका जे आनी तुका ताका आनी एक सांगूं सोदता तूं ती पक्षाची शिस्त आबय ती आमकां शिकोवं नाका. तूंच पयलीं ह्या पक्षान पयलीं ह्यो शिस्त शीक थोडी कशी हें आसता पक्षाची शिस्त तूं शीक आनी तूं आमच्या तुज्या कार्यकर्त्यांक शिकय. आमकां तूं सांगपाची गरज ना. आमी हे पक्षाची शिस्त 15 वर्सां आमी मनोहरबाईच्या टायमासून हे पक्षान काम करता. प्रमोद सावंत अंडर काम केलां आनी 15 वर्सां ह्या मतदारसंघात आमी जिखल्या कळ्ळें न्हू. सो आमकां तेणें सांगपाची गरज ना. तशेंच हांवें मुख्यमंत्र्याक सांगलें की हांगासर तोडफोड जाल्ली आहा, पायपलायनी फुटलेल्या. मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगलां की हे सगळें रिस्टोर करून दितलो आपूण आश्वासन दिता. दुसरें आनी एक तिसरो पॉयंट म्हटल्यार की हांगासर उदक येना 3 वर्सां 2.5-3 वर्सां जालीं उदकाचो इशू आहा बोगद्या एरियेन. म्हाका खबर ना कित्याक लागून जाता तो. सो हांवें मुख्यमंत्री तें सांगलां की उदकाचे प्रॉब्लम जाता सर आनी लायटीचो प्रॉब्लम आहा. सो म्हाका मुख्यमंत्र्यान सांगलां की खंय तरी आमी हेजोर सुटावो करपाक प्रयत्न करतले आनी आमी बोगदेकारांकूय हे दवरतले न्याय दितले म्हणून. इतलें सांगता. मुख्यमंत्री थँक्यू म्हणटा आनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा जे लोक आमच्या स्थानीक एक्टिविस्ट रावले जावं काँग्रेसवाले कोण येयले तांकां सगळ्यांक आमी आपूण ते सगळे येयले एक प्लॅटफॉर्माचेर येयले आनी एक निशेध हें जालें आनी खंय तरी बऱ्या मार्गान फुडें वचून आमकां ह्यो आयज सुटावो जालो म्हणून थँक्यू म्हणटा मुख्यमंत्र्यांक. सगळे एक्टिविस्ट सगळे आमचे सगळे कोण येयले तांकां सगळे थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. थँक्यू. ही वास्तवीक जी फॉर्म्युला 4 जी रॅली हांगा ऑर्गनायज केल्ली त्या रॅलीच्या दरम्यान आमकां रॅली बद्दल कांयच लिटिगेशन नासलें. फक्त हांगासर जसो स्ट्रेच आहा त्या लोकांक असंख्य त्रास आसले ह्या रॅली बद्दल आनी हांव मानता की रॅली ऑब्स्ट्रक्शन सुद्दां लोक करूंक शकनासले. पूण लोकांक जाणारो त्रास जो आहा पळय तो आमी व्यक्त करपाचो प्रयत्न करताले. जो खंयच्याच ऑथॉरिटीन म्हणजे आमच्या आमदारान त्या खंयचे ऑर्गनायझर आहा पळय तांकां हाडून आमचे कडेन प्रस्तुतीकरण कांयच करूंक ना. कसलोय प्रोजेक्ट आसलो न्हू जाल्यार कितें आसता तेजे एक प्रोजेक्ट लोकां पर्यंत दाखोवचो पडटा पयलो. तो म्हाका दिसता कितलेशेच दीस जाले कालचे डेट पर्यंत घे 10 तारीख पर्यंत घे कोणीच तेजें प्रेजेंटेशन करूंक ना. करून तेच्या बदलेक तोडफोड चालू केल्ली जेच्या बद्दल लोक संभ्रमानासले की कशें जातलें. पूण जेन्ना काही गोश्टी कळपाक लागल्यो तेन्ना खरेंच लोकांक त्रास जातलो हें सिद्ध जालें. त्या खातीर लोकांच्या त्रासा खातीर लोक भायर सरले पळय तेन्ना
ही गोष्ट मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावली आणि मुख्यमंत्र्यान तेजेर योग्य असो तोडगो काडलो आणि ही हांगासरल्यान पोस्टपोन केली किंवा हांगासरल्यान दुसरे कडेन शिफ्ट केली. आमी आभारी आहात तेजे. आमकांय दूख दिसता की अशें ऑर्गनायझेशन आसलें व्हडले इव्हेंट हांगासून वयता, पूण ते शक्य ना ते मानून घेवंक जाय आमी की खंयचो इव्हेंट खंयसर चलता पळय तेज्या बद्दल योग्यता पातळा म्हणजे तेजो एक DPR डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हाडून किंवा तेजो खंयच्यान तरी सारके कन्सेन्सस घेवपाक जाय वेदर इट इज फिजिबल ऑर नॉट फिजिबल. फिजिबिलिटी पळोवनूच प्रोजेक्ट हाडलेलो जाल्यार अवश्य आमी मुरगांवकार एक्सेप्ट करतले. पूण जेन्ना तो नॉन फिजिबल आहा, हांगासर कितलेशेच रस्ते आहा जाका बॉटलनेक आहा प्लस इमर्जन्सी कितलेशेच आहा, स्कूल आहा, टेम्पल्स आहा, क्रिमेटोरियम्स आहा. ह्या सगळ्या गोष्टी खातीर आज मुख्यमंत्र्याचे आमी आभारी आहा. तेणी तो हो वेन्यू दुसरे कडेन शिफ्ट केलो आनी तेजी डेटूय चेंज करता. अवश्य आमी मुरगांवकारूय तो इव्हेंट खंय करता थंय पळोवपाक आमी एन्जॉय करपाक वयतले डेफिनेट. आणि गणपती बाप्पाचा विजय आणि आमच्या बोगद्याकाराचा विजय झालो आणि हे आमच्या वाठारांत सगळे देव विश्वेश्वर सगळ्या देवांचा विजय झालो. म्हणून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. युनिटी बोगद्याकाराची अशी आसपाक जाय. पॉलिटिक्स कशी आसतली, BJP काँग्रेस सगळे बरें आहा.